नमस्कार म्हज्या मोगाळ देशवासियांक, जाची आमी फेब्रुवारी सावन वाट पळयताले तो दीस आयज आयला. मन की बातच्या माध्यमांतल्यान परत एक फावट हांव तुमच्या मदीं म्हज्या घरच्या मदीं आयला. एक सुंदर उतारो आसा, इति विदा पुनर्मिलनाय. हाचो अर्थूय इतलोच गोड आसा. हांव निरोप घेतां परत मेळपा खातीर. ह्याच भावनेन हांवें फेब्रुवारींत वेंचणुकेचो निकाल जाल्या उपरांत तुमकां परत मेळटलो म्हणून सांगिल्लें. आनी आयज मन की बातच्या माध्यमांतल्यान परत एक फावट हांव तुमच्या मदीं उपस्थित आसा. आस्त बाळगितां तुमी बरी आसतली, घरच्यांची भलायकी बरी आसतली. आनी आतां पावसूय आयला आनी जेन्ना पावस येता तेन्ना मन खुशाल भरीत जाता. आयज परत आनीक एक फावट आमी मन की बात हातूंत अशा देशवासियांची चर्चा करतले जे आपल्या वावरांतल्यान समाजांत देशांत बदल घडयत आसात. आमी चर्चा करतले आमच्या समृद्ध संस्कृतायेची, वैभवशाली इतिहासाची आनी विकसीत भारताच्या प्रयत्नांची. इश्टानो, फेब्रुवारी सावन आयज मेरेन जेन्ना म्हयन्याचो निमणो आयतार येवपाचो आसतालो तेन्ना म्हाका तुमचे कडेन सादिल्ल्या ह्या संवादाचो उणाव भासतालो. पूण ह्या म्हयन्यांनी तुमी म्हाका लाखांनी संदेश धाडिल्ले ते पळोवन खूब बरें दिसतालें. मन की बात ही रेडिओ कार्यावळ कांय म्हयन्यां खातीर बंद आसली तरी मन की बातची जी स्पिरीट देशांत आसा, समाजांत आसा, दर दिसा केल्ली बरी कामां, निस्वार्थ भावनेन केल्लीं कामां, समाजाचेर पॉझिटिव्ह प्रभाव घालपी कामां सतत चालू आसपाक जाय. वेंचणुकांच्या खबरां मदीं मनाक स्पर्शून गेल्ल्या खबरांचेर तुमचें लक्ष गेल्लें आसतलेंच. इश्टानो, आयज देशांतल्या लोकांचे उपकार मानता की तांणी आमच्या संविधानांत आनी देशाचे लोकतांत्रीक वेवस्थेचेर आपलो घट विश्वास परत दाखयला. 24तली वेंचणूक जगांतली सगळ्यांत व्हडली वेंचणूक आशिल्ली. जगांतल्या खंयच्याच देशांत इतली व्हड वेंचणूक केन्नाच जावंक ना, जातूंत 65 करोड लोकांनी आपलें मत दिलें. हांव वेंचणूक आयोग आनी मतदान प्रक्रिये कडेन संबंदीत दर एकल्याक हाचे खातीर परबी भेटयता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, 30 जून हो आयचो दीस खूब म्हत्वपूर्ण. हो दीस आमचो आदिवासी भाव भयणां हूल दीस म्हणून मनयतात. हो दीस वीर सिद्धो कान्हूच्या अदम्य धाडसा कडेन जुळिल्लो आसा, जाणी विदेशी शासकांच्या अत्याचाराचो खर विरोध केल्लो. वीर सिद्धो कान्हून हजारांनी संथाली वांगड्यांक एकठांय करून ब्रिटिशां आड झूज दिलें. हें सगळें केन्ना जाल्लें जाणात? हें जाल्लें 1855त, म्हळ्यार 1857त भारतांत जाल्ल्या पयल्या स्वतंत्रता संग्रामाकूय 2 वर्सां पयलीं घडिल्लें. तेन्ना झारखंडाच्या संथाल परगना हांगा आमच्या आदिवासी भावा भयणांनी विदेशी शासकां आड हत्यारां उबारिल्लीं. ब्रिटिशांनी आमच्या संथाली भाव भयणींचेर जायते अत्याचार केल्ले आनी तांचेर खूब तरेचे निर्बंध घाल्ले. ह्या संघर्शांत वीर सिद्धो आनी कान्हू अजापीत करपी शौर्य दाखोवन शहीद जाले. झारखंड भूंयच्या ह्या अमर पुतांचो त्याग देशांतल्या लोकांक आयज लेगीत प्रेरणा दिता. चला आयकुया संथाली भाशेंत तांकां समर्पीत केल्ल्या एका गिताचो उतारो. सीधा कानू बोल बुया मनावे 29 जून जहाँ दिसमरिया मरंग हुंदो सांताल हुलका सांताल हुंदो आंदोड़लेना इंग्रे कानून भंगोड़लेना जुमे बंजो एसपीटी एकेला गोयेना जंगारे पैगान साड़ी कने झामजा फुलको होले बुया होले होले. म्हज्या मोगा इश्टानो, संवसारांतलें खंयचें नातें सगळ्यांत मोलादीक आसा अशें विचारल्यार तुमी आवय म्हणटले. हें निश्चित. आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत आवय हो सगळ्यांत उंचेलो दर्जो आसा. दर एक दुख्ख सोंसून लेगीत आवय आपल्या भुरग्याची जतनाय घेता. दर एक आवय आपल्या भुरग्याचेर दर एक स्नेह व्हड प्रमाणांत घालता. आमचे जल्मदाते आवयचो हो मोग आमच्या सगळ्यांचेर रिणा सारको, जो कोणूच फारीक करूंक शकना. हांव विचार करतालो, आवयक आमी कांयच दिवंक शकनात.
पूण आनी कितेंय करूंक शकतात हें मतींत घेवन अंदू संवसारीक पर्यावरण दिसा एक खाशेली मोहीम सुरू केल्या. हे मोहिमेक नांव एक पेड माँ के नाम. हांवें आवयच्या नांवान एक झाड लायलां. हांवें देशांतल्या सगळ्या लोकांक, संवसारांतल्या सगळ्या देशांतल्या लोकांक आवय वांगडा वा तिच्या नांवान एक झाड लावचें अशें आवाहन केलां. आनी आवयच्या यादींत वा तिच्या सन्मानांत झाडां रोवपाची ही मोहीम नेटान फुडें वता हें पळोवन म्हाका खूब खोस जाता. लोक आपल्या आवय वांगडा वा तिच्या फोटो वांगडा झाडां रोवपाची चित्रां सोशल मिडियाचेर शेअर करतात. गिरेस्त आसूं वा गरीब, काम करपी बायल वा घरकान्न, सगळेच आवय खातीर झाडां लायतात. हे मोहिमेक लागून सगळ्यांक आवय कडेन आपलो मोग उक्तावपाची समान संद मेळ्ळ्या. हॅशटॅग प्लॅन फॉर मदर आनी हॅशटॅग एक पेड माँ के नाम हाचे कडेन आपले फोटो शेअर करून हेरांक प्रेरणा दितात. इश्टानो, ह्या मोहिमेचो आनीक एक फायदो जातलो. धर्तरी आवयवरीच आमचो सांबाळ करता. धर्तरी आवय आमच्या सगळ्यांच्या जिविताचो आदार. देखून धर्तरे आवयची जतनाय घेवप हें आमचें कर्तव्य. आवयच्या नांवान झाडां रोवपाची मोहीम आमच्या आवयचो भोवमान करतलीच, पूण धर्तरे आवयची राखण लेगीत करतली. फाटल्या दशकांत सगळ्यांच्या यत्नांक लागून भारतांत रान क्षेत्राचो अपूर्व विस्तार जाला. अमृत महोत्सवाच्या वेळार देशभरांत 60,000 वयर अमृत सरोवरूय बांदल्यात. आतां आवयच्या नांवान झाडां रोवपाची मोहीम आमकां वेगान राबोवची पडटली. म्हज्या मोगाळा देशवासियांनो, देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी पावसाचो रंग नेटान पातळत आसा. आनी ह्या पावसाच्या हंगामांत सगळ्यांनी आपल्या घरांत सोदपाक सुरवात केल्ली गजाल म्हळ्यार सत्री. आयज मन की बात हातूंत हांव तुमकां सांगपाक सोदतां एका खाशेल्या प्रकारच्या सत्री विशीं. ह्यो सत्र्यो आमच्या केरळांत तयार जातात. पळोवंक गेल्यार केरळाच्या संस्कृतायेंत सत्र्यांक खाशेलें म्हत्व आसा. थंयच्या जायत्या परंपरांनी आनी संस्कारांनी सत्र्यांचो म्हत्वाचो वांटो आसा. पूण हांव उलयतां ती सत्री कार्थुंबी सत्री, आनी ती केरळांतल्या अट्टपड्डी शारांत तयार करतात. ह्यो रंगीत सत्र्यो खूब आकर्शक आसात. आनी खाशेली गजाल म्हळ्यार ह्यो सत्र्यो आमच्यो केरळांतल्यो आदिवासी भयणी तयार करतात. आयज देशभर ह्या सत्र्यांची मागणी वाडत आसा. हांची ऑनलायन विक्री सुरू जाल्या. ह्यो सत्र्यो वट्टलक्की सहकारी शेतकी संस्था हांचे देखरेखे खाला तयार करतात. ह्या संस्थेचें फुडारपण आमच्या बायलांच्या हातांत आसा. अट्टपड्डीच्या आदिवासी समाजान बायलांच्या फुडारपणा खाला उद्देजकतेची एक अद्भुत देख मांडल्या. हे संस्थेन बांबू हस्तकला एककूय स्थापन केला. आतां हे लोक रिटेल आउटलेट आनी पारंपारीक कॅफे उगडपाची तयारी करतात. तांचो हेत फकत आपली छत्री आनी हेर उत्पादनां विकप न्हय, तर संवसाराक आपले परंपरेची आनी संस्कृतायेची वळख करून दिवपाक लागल्यात. आयज कार्थुंबी सत्र्यो केरळांतल्या एका ल्हान गांवांतल्यान मल्टीनॅशनल कंपनी मेरेनचो प्रवास पुराय करपाक लागला. लोकला खातीर वोकल जावपाची हाचे परस बरी देख कितें आसूं येता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फुडल्या म्हयन्यांत ह्या वेळा मेरेन पॅरीस ऑलिंपिक सुरू जातले. तुमी सगळेच ऑलिंपिक खेळांत भारतीय खेळगड्यांक प्रोत्साहन दिवपाची वाट पळयतले अशी म्हाका खात्री आसा. ऑलिंपिक खेळां खातीर भारतीय पंगडाक हांव शुभेच्छा दितां. टोकियो ऑलिंपिकच्यो यादी आमच्या सगळ्यांच्या मनांत अजुनूय ताज्यो आसात. टोकियोंतल्या आमच्या खेळगड्यांच्या कामगिरीन दर एका भारतीयाची काळजां जिखून घेतिल्ली. टोकियो ऑलिंपिक जाले उपरांत आमचे खेळगडे ॲथलीट्स पॅरीस ऑलिंपिकची तयारी करपाक व्यस्त आशिल्ले. सगळ्या खेळगड्यांक आस्पाव केल्यार सगळ्यांनी सुमार 900 आंतरराष्ट्रीय सर्तींनी वांटो घेतला. हो एक बरोच व्हडलो आंकडो. इश्टानो, पॅरीस ऑलिंपिकांत तुमकां पयलींच खेपे कांय गजाली पळोवपाक मेळटल्यो. शुटिंगांत आमच्या खेळगड्यांची प्रतिभा मुखार येवपाक लागल्या. दादले आनी बायलो ह्या दोनूय पंगडांनी टेबल टेनिसांत पात्रताय मेळयल्या. आमच्या शूटर धुवांचोय आस्पाव भारतीय शॉटगन पंगडान जाता. हे खेपे आमच्या पंगडांचे खेळगडेय त्या वर्गात कुस्ती आनी घोड्याचेर बसून सर्त करतले, जातूंत तांणी पयलीं केन्नाच वांटो घेवंक नाशिल्लो.
हाचे वयल्यान अदमास काडूं येता की हे खेपे खेळा मळार आमकां वेगळ्याच पावण्याची उमेद दिसतली. तुमकां याद आसूंक जाय, कांय म्हयन्या आदीं वर्ल्ड पॅरा एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप हातूंत आमची सगळ्यांत बरी कामगिरी आशिल्ली. आमच्या खेळगड्यांनी बुद्धीबळ आनी बॅडमिंटनांतय नामना मेळयल्या. आतां ऑलिंपिकांतय आमचे खेळगडे बरे कामगिरी करतले अशी आस्त पुराय देशाक आसा. ह्या खेळांत आमी पदकां जिखतले आनी देशांतल्या लोकांची काळजाय जिखतले. येवपी दिसांनी भारतीय पंगडाक मेळपाची संद म्हाका मेळपाची आसा. तुमचे वतीन तांकां हांव प्रोत्साहन दितलो. आनी हां, हे खेपे आमचो हॅशटॅग चियर फॉर भारत आसा. ह्या हॅशटॅगा वरवीं आमकां आमच्या खेळगड्यांक उर्बा दिवची पडटली, तांकां प्रोत्साहन दीत रावचें पडटलें. देखून मोमेंटम बाळगून दवरात. तुमचें हेंच मोमेंटम भारतीय मॅजीक संवसाराक दाखोवपाक आदार करतली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हांव तुमच्या सगळ्यां खातीर एक ल्हानशी ऑडियो क्लिप वाजयता. आयकात. रेडियो कुवैत FM 93.3 से हिंदी शो नमस्ते कुवैत. एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम बात करेंगे कुवैत भारत संबंध के बारे में, कुवैत भारत संस्कृति के बारे में और उस रिश्ते के बारे में जो दोनों देशों को अलग अलग क्षेत्रों में जोड़ता है. तुमकांय हो रेडिओ कार्यक्रम आयकून अजाप जालें ना? तर येयात हाचे फाटली सगळी काणी सांगुया. खरें म्हळ्यार ही कुवेत रेडिओच्या प्रसारणाची क्लिप. आतां तुमकां दिसतलें की आमी कुवेता विशीं उलयतात, मागीर थंयच्यान हिंदी खंयच्यान आयली. खरें म्हळ्यार कुवेत सरकारान आपल्या नॅशनल रेडिओचेर एक खाशेलो कार्यक्रम सुरू केला आनी तोय बी हिंदींतल्यान. दर आयतारा कुवेत रेडिओचेर अर्दवर प्रसारीत जाता. तातूंत भारतीय संस्कृतायेच्या वेगवेगळ्या रंगांचो आस्पाव जाता. कला जगाक संबंदीत आमचे चित्रपट आनी भासाभास थंयच्या भारतीय समाजांत खूब लोकप्रिय आसात. कुवेतांतले थळावे लोकूय तातूंत व्हड रुची घेतात अशें लेगीत म्हाका सांगलां. हो अद्भुत फुडाकार घेवपी कुवेत सरकाराचो आनी तांच्या लोकांचो हांव पुराय मनान उपकार मानतां. इश्टानो, आयज संवसारभर आमचे संस्कृतायेचें जशें गौरवगान जाता ताचेर खंयचो भारतीय खोशी जावचो ना. देखीक तुर्कमेनिस्तानांत ह्या वर्सा मे म्हयन्यांत थंयच्या राष्ट्रकवीचो 300वो वाडदीस मनयलो. ह्या वेळार तुर्कमेनिस्तानाच्या अध्यक्षान संवसारांतल्या 24 नामनेच्या कवींच्या पुतळ्यांचें अनावरण केलें. तातूंतली एक मूर्त गुरुदेव रवींद्रनाथ टागोरांची आसा. हो गुरुदेवांचो आदर भारताचो आदर. तेच प्रमाण जून म्हयन्यांत 2 कॅरिबियन देश सुरिनाम आनी सेंट विन्संट अँड द ग्रेनेडायन्स ह्या 2 देशांनी आपले भारतीय दायज पुराय उमेदीन आनी उत्साहान मनयले. सुरिनामांतलो हिंदुस्तानी समाज दर वर्सा 5 जून हो दीस इंडियन अरायवल डे आनी डायस्पोरा दीस म्हणून मनयता. हिंदी वांगडाच हांगा भोजपुरी व्हडा प्रमाणांत उलयतात. सेंट विन्संट अँड द ग्रेनेडायन्सांत रावपी आमच्या भारतीय मूळच्या भाव भयणींचोय आंकडो सुमार 6,000 आसा. तांकां सगळ्यांक आपल्या दायजाचो खूब अभिमान आसा. तांणी सगळ्यांनी 1 जून इंडियन अरायवल डे व्हडा उमेदीन मनयलो आनी हातूंतल्यान तांची भावना स्पश्टपणान दिसून येता. भारतीय दायजाचो आनी संस्कृतायेचो असो विस्तार संवसारभर दिसता तेन्ना दर एका भारतीयाक अभिमान आसा. इश्टानो, ह्या म्हयन्यांत पुराय संवसारान 10वो योग दीस व्हडा उमेदीन आनी उत्साहान मनयलो. हांवें जम्मू काश्मीरांत श्रीनगर हांगा आयोजीत केल्ल्या योग कार्यावळींत वांटो घेतलो. काश्मीरांत तरणाट्या वांगडा भयणी आनी धुवांनी योग दिसांत उमेदीन वांटो घेतलो. योग दिसाचो उत्सव जसो जसो फुडें वता तशें तशें नवे विक्रम तयार जावपाक लागल्यात. योग दिसा निमतान संवसारभर जायतीं अद्भुत कामां साध्य केल्यात. साऊदी अरेबियांत पयलेच खेपे अल हनुफ साद हे बायलेन कॉमन योगा प्रोटोकॉलचें फुडारपण केलें. अशें पयलेच फावट जाला की एका साऊदी बायलेन मुखेल योग सत्राची सुत्रां हाताळ्ळी. हे खेपे योग दिसा इजिप्तांत फोटो सर्त आयोजीत केल्ली. नायल न्हंयचे देगेर आनी पिरामिडांच्या मुखार रेड सीचे दर्या देगेर लाखांनी लोकांची
योग करतनाची चित्रां खूब लोकप्रिय जाली. म्यानमारांतलें माराविजया पॅगोडा संकूल मार्बल बुद्धा स्टॅच्यू खातीर संवसारांत नामनेक पावला. हांगाय 21 जून ह्या दिसा एक अद्भुत योग सत्र आयोजीत जालें. बहरीनांत अपंग भुरग्यां खातीर एक खाशेलें शिबीर आयोजीत केल्लें. श्रीलंकेंतल्या युनेस्को हेरिटेज सायट खातीर फामाद आशिल्ल्या गॉल फोर्टांत एक याद उरपी योग सत्र जालें. अमेरिकेंतल्या न्यूयॉर्कांतल्या ऑब्झर्वेशन डॅकाचेरूय लोक योग करताले. मार्शल आयलँड्सचेर पयलेच खेपे व्हडा प्रमाणांत जाल्ल्या योग दिसाच्या कार्यावळींतूय अध्यक्षान वांटो घेतलो. भूतानांतल्या थिंपू शारांतय एक व्हडलो योग दिसाचो कार्यक्रम जालो. तातूंत म्हजे इश्ट प्रधानमंत्री टोबगे हांणी वांटो घेतिल्लो. म्हटल्यार संवसारांतल्या दर एका कोनशाक योग करपी लोकांचें अजापीत करपी दृश्य आमी सगळ्यांनी पळयलें. योग दिसांत वांटो घेवपी सगळ्या इश्टांचो हांव काळजांत थावन उपकार आठयतां. म्हजी तुमचे कडेन एक पोरणी विनवणी आसा. आमी योग हो फकत एका दिसाचो अभ्यास म्हणून करचो न्हय, तर तुमी नेमान योगाभ्यास करचो. हाचे वांगडा तुमच्या जिवितांत सकारात्मक बदल नक्कीच जाणवतले. इश्टानो, जायती भारतीय प्रोडक्ट्स आसात जांकां संवसारभर व्हड डिमांड आसता. आनी जेन्ना आमी थळावें भारतीय उत्पादन जागतीक जाता तें पळयतात तेन्ना अभिमान दिसप स्वाभावीक. अशेंच एक प्रोडक्ट म्हळ्यार अराकू कॉफी. आंध्र प्रदेशांतल्या अल्लुरी सीतारामराजू जिल्ह्यांत अराकू कॉफी व्हड प्रमाणांत तयार जाता. ताची रिच फ्लेवर आनी अरोमा हांचे खातीर नामना आसा. सुमार 1.5 लाख आदिवासी कुटुंबां अराकू कॉफीची लागवड करतात. अराकू कॉफीक नवी उंचाय दिवपाक गिरिजन कोऑपरेटिव्ह व्हडली भुमिका साकारता. तांणी हांगाच्या शेतकार भाव भयणींक एकठांय हाडपाचो वावर केलो आनी तांकां अराकू कॉफीची लागवड करपाक प्रोत्साहन दिलें. हाका लागून ह्या शेतकारांचें उत्पन्नूय खूब वाडलां. कोंडा दोरा आदिवासी समाजाकूय हाचो बरोच फायदो जाला. जोडपा वांगडाच तांकां मानाची झीणूय मेळपाक लागल्या. म्हाका याद आसा, एक फावट विशाखापट्टणमांत आंध्र प्रदेशाचे मुख्यमंत्री श्री चंद्रबाबू नायडू गारू हांचे वांगडा ही कॉफी चाखपाची संद मेळ्ळी. ताचे रुची विशीं लेगीत विचारूं नाकात. ही कॉफी अजापीत करपी अराकू कॉफीक जायते संवसारीक पुरस्कार मेळ्ळ्यात. दिल्लींत जाल्ले G20 शिखर सभेंतूय कॉफीची बरीच नामना आशिल्ली. संद मेळ्ळी म्हणटकच अराकू कॉफीचोय आनंद घेवचो. इश्टानो, लोकल प्रोडक्ट्सांक ग्लोबल करपांत आमचो जम्मू काश्मीराचो लोकूय फाटी नात. फाटल्या म्हयन्यांत जम्मू काश्मीरान जें केलां तें देशभरांतल्या लोकां खातीर एक देख. स्नो पीज पयलीच खेप पुलवामा सावन लंडनाक धाडले. कांय जाणांक काश्मीरांत पिकपी एक्झॉटीक व्हेजिटेबल्स संवसाराच्या नकाशांत कित्याक हाडची न्हय अशी आयडिया आयली. मागीर कितें? हाचे खातीर सगळ्यांत पयलीं चकुरा गांवचो अब्दुल रशीद मीर मुखार आयलो. गांवांतल्या हेर शेतकारांची जमीन एकठांय करून ताणें स्नो पीजची लागवड करपाचें काम सुरू केलें आनी रोखडेंच काश्मीर सावन स्नो पीज लंडनाक पावपाक लागले. ह्या यशाक लागून जम्मू काश्मीरांतल्या लोकांच्या समृद्धी खातीर नवें दार उक्तें जालां. आमच्या देशांत अशा खाशेल्या प्रोडक्ट्सांचो उणाव ना. अशी उत्पादनां तुमी #MyProductsMyPride कडेन मुजरत शेअर करात. ह्या विशयाचेर येवपी मन की बात हातूंतूय हांव चर्चा करतलों. मम प्रियाः देशवासिनः अद्य अहं किंचित चर्चां संस्कृत भाषायाम् आरभे. मन की बात हातूंत हांव अचकीत संस्कृतांत कित्याक उलयतां असो प्रश्न तुमकां पडूं येता. हाचें कारण म्हळ्यार आयज संस्कृता कडेन संबंदीत एक खाशेलो अवसर. आयज 30 जूनाक आकाशवाणीच्या संस्कृत बुलेटिनाचें प्रसारण 50 वर्सां पुराय करता. ह्या बुलेटिनान 50 वर्सां सावन जायत्या जाणांक संस्कृता कडेन सतत जोडून दवरल्यात. आकाशवाणी कुटुंबाक हांव परबीं दितां. इश्टानो, पुर्विल्ल्या भारतीय गिन्यानाच्या आनी विज्ञानाच्या उदरगतींत संस्कृताचो व्हड वांटो आसा. संस्कृताक तेंको दिवचो आनी ती आमच्या दिसपट्ट्या जिणे कडेनय जोडची अशें आयचो काळ मागता. सध्या बेंगळुरूंत आनी कितलेशेच लोक असोच यत्न करतात. बेंगळुरू हांगा एक उद्यान आसा, कब्बन पार्क. हांगाच्या लोकांनी ह्या उद्यानांत एक नवी परंपरा सुरू केल्या. हांगा सप्तकांतल्यान एक फावट दर आयतारा
भुरगीं, तरणाटे आनी जाणटे आपापसांत संस्कृतांत उलयतात. इतलेंच न्हय, हांगा फकत संस्कृत भाशेंत जायतीं वाद विवाद सेशनां आयोजीत करतात. तांच्या उपक्रमाचें नांव संस्कृत विकेंड. हाची सुरवात समश्टी गुब्बी हांणी वेबसायट वरवीं सुरू केली. फकत कांय दिसां आदीं सुरू जाल्लो हो यत्न बेंगळुरूच्या लोकां मदीं खूब लोकप्रिय जालो. अशा यत्नांत आमी सगळ्यांनी वांटो घेतल्यार संवसारांतले अशे पुर्विल्ले आनी शास्त्रीय भाशेंतल्यान आमकां खूब कितें शिकपाक मेळटलें. म्हज्या मोगळ्या देशवासियांनो, मन की बात ह्या एपिसोडांत तुमचे मदीं येवन खूब बरें दिसलें. आतां हो क्रम आदले भशेन चालूच उरतलो. 1 सप्तका उपरांत पवित्र रथयात्रा सुरू जावपाची आसा. महाप्रभू जगन्नाथाचो आशिर्वाद सदांच सगळ्या देशवासियांचेर सतत आसूं अशी आस्त बाळगता. अमरनाथ यात्राय सुरू जाल्या आनी फुडल्या कांय दिसांनी पंढरपूर वारी सुरू जावपाची आसा. ह्या यात्रांनी वांटो घेवपी सगळ्या भक्तांक हांव म्हजी शुभेच्छा पावयतां. उपरांत कच्छी नवें वर्स आनी आषाढी बीज उत्सव ह्या सगळ्या उत्सवां खातीर तुमकां सगळ्यांक खूब शुभेच्छा. पॉझिटिव्हिटी संबंदीत भौशीक सहभागाचें अशें यत्न तुमी नक्कीच म्हजे कडेन शेअर करतले अशी म्हाका खात्री आसा. फुडल्या म्हयन्यांत परतून तुमचे कडेन जुळपाची आस्त बाळगतां. तो मेरेन स्वताची आनी कुटुंबाची जतनाय घेयात. तुमकां देव बरें करूं. नमस्कार.